जे आज गोंयभर न्हय तर भायल्या देशांत सुद्दां तेंचे नांव लौकीक जाल्ले आसात. तांच्यांनी जे एक आपले स्वयंघोशीत म्हणटा तशी किंवा आपल्या साथीदारांक घेवन एक अशी एक प्रचंड शक्ती तयार केल्ली आसा, जातूंतल्यान एका गरीबाक एक वेगळो आधार मेळिल्लो आसा. ताका आमी श्रमधाम म्हणटात, जे गांवांनी आज वेगळ्या वेगळ्या स्टेजीचेर पाविल्ले आसात. असोच एक म्हाका संद मेळ्ळी सरा बरोबर सांगली हांगा वचपाची, आनी त्या सांगली म्हणजे महाराष्ट्र हितून आमच्या राज्यांत थंय सराच्या कार्या बद्दल खूब अशी स्तुती जाली आनी तांच्यांनी थंय एक मोख घेतली की आमी सुद्दां ह्यो गजाली करूंक शकता आनी करतले. अशी जेन्ना आमची एक आमी म्हणटात की कार्याची दखल खंयचो दुसरो गांव किंवा दुसरो राज्य किंवा दुसरो देश घेतात तेन्ना खऱ्यांनीच हें कार्य बरें चलता अशें आमी मानपाक जाय. गोंयांतले जितलेय जे शिगमे आसा न्ही, जे मांड खेळटात आसा न्ही, तांकां आमी सरकारान 2-2 लाख रुपया दिवपाचें डिसिजन दिलें आनी आमी प्रत्यक्षान 300 पेक्षा चड आसा न्ही जे पारंपारीक मेळ आसले तांकां पयशे दिवन मोकळे जाले. परत आसा जर जाय तांचे आसा म्हणजे दर 2 वर्सांनी तांचे कितें गरजो आसा कितें आसा त्यो समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे हाजो अर्थ सरकार हाजेर लक्ष दिता हे सगळे गजाली जाल्यो. अशे अनेक प्रकारचे विशय आसतले. समजा हावजींग असत जर जायत न्ही, आज म्हजें घर हें तें सगळें आमी म्हणटा प्रॅक्टिकल जे आसा न्ही की अशा प्रकारच्यो हावजिंगा संदर्भाच्यो समस्या खंय आसा, जमीन आसा काय कितें, जमनी आशिल्ल्या त्या जमनीक समजा आमी तुका करमळी गेले आसत जर जायत न्ही जाल्यार थंयची एकंदर ती घरां ती समस्या जर विचार केलो जर जायत न्ही जाल्यार म्हणजे फुडें कितें काय 5-10 वर्सांनी कितें काय असो एक प्रश्न निर्माण जाता. आणि त्यामुळे आम्ही एक विचार करता म्हणजे हाचेर कितें एक बाबा मोठें डिझास्टर जावचे पयलें ताजेर एक समस्या आमी कितें निदान करूं शकता. अशा वेगवेगळ्या हावजिंगाच्या संदर्भात विचार जाले. अशा सादारणशे आमी 11 पॅरामिटर्स काडले आणि या पॅरामिटराच्या माध्यमांतल्यान आमी की 2037 पर्यंत जे आसा न्ही ते पॅरामिटराचेर आमी आशिल्ले लॅप्सीस आसा न्ही जे कमतरता आसा त्यो भरून काडपा संदर्भात आमी कितें कितें करूं शकता अशा संदर्भात तो विचार की ट्रायबल वेलफेअर खातें म्हजे कडेन येना पळय किंवा हांव गेली कितलींशींच वर्सां ह्या सगळ्या मुवमेंटाक आसा आनी त्यामुळे म्हजे कडच्यान लोकांची अपेक्षा आसा, म्हजे कडच्यान सरकाराची अपेक्षा आसा, सगळ्यांची अपेक्षा आसा आनी त्यो पुराय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजें काम जें आसा न्ही की जशें विकसीत भारताचें स्वप्न माननीय पंतप्रधानान दाखयलें तशें स्वयंपूर्ण गोंयचें स्वप्न माननीय मुख्यमंत्र्यान दाखयलें आसा आनी त्याच धर्तीचेर आदिवासीक स्वयंपूर्ण कसो जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एक हांवें कन्सेप्ट डेवलप केला, तो विजन डॉक्युमेंट 2037 आनी तातूंत एक 11 पॅरामिटर आमी घातलेले आसा. ह्या 11 पॅरामिटराचेर की जर काम केलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार 2037 पर्यंत आसा न्ही की गोंयचो आदिवासी गोंयचो ट्रायबल आसा तो विकसीत जावपाक शकता हे धारणा आमी सगळ्यांची आसा आनी ताजेर पाठपुरावो करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ती गजाल बाकी पंच सरपंच हांकां समजून सांगपा खातीर आज मिटींग कसली ती 11 पॅरामिटर 11 पॅरामिटर्स उदाहरणांत गेले जायत न्ही. एज्युकेशन बाबतींत कितें बाबा म्हणजे ट्रायबल म्हणून आमी काम करपाक जाय, हेल्थ सेक्टरान कशें काम करपाक जाय, तुगेले एग्रिकल्चर सेक्टरान कशें काम करपाक जाय, हावजींग सेक्टर आसा जाल्यार तें कशें काम करपाक जाय, लायव्हलीहूड मिशन सेक्टर कशें काम करपाक जाय, कल्चर सेक्टरान कितें काम करपाक जाय, अशें जे विशय संबंदीत ट्रायबलाशी संबंदीत आसा एज ए मनीस म्हणून आसा त्या सगळ्या पॅरामिटराचेर आमी कशा तरेन काम करपाक जाय असो एक रोडमॅप जो आसा आमी तयार करता आनी तो डॉक्युमेंट जो आसा न्ही 15 ऑगस्ट पर्यंत आसा न्ही तो पब्लीश करप अशा तरेचे आमचो प्लॅन आसा. तुम्ही एक अनाउन्स केली की 100 घरां एक दिसा बांदपाचे म्हणून एक तांचे समोर आज जे जितले लोक आयले तांचे कडेन आमी हें दवरला म्हणजे श्रमधाम हो कॉन्सेप्ट आसा न्ही आमी गेली 1.5-2 वर्सां हांव चालू केलें आसा, जवळ 75 घर बांदले आसा. म्हणून हांवें ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री नात्यान की हांगा सगळ्यांक एक अपील केला की ट्रायबल कम्युनिटी अत्यंत वायट परिस्थितीत जे लोक जीवन जगता तांची हालाकीची परिस्थिती घर सारकें ना अशें जर तुमी 200 लोक जर फायंड आवट करून हाडले आनी जर आमी सगळे जाण करपाक तयार आसा म्हणजे हांव एकटो न्ही तांचे समोर एक हें दवरला की जाल्यार आमी एक दिसाक तुमी 100 घर आमी फावंडेशन बसूंक शकता काय कितें असो प्रकारचे प्रस्ताव दवरलो आसता न्ही तर ताजें चिंतन ते फुडल्या मिटिंगेक जातलें, फुडें जेन्ना आमी चिंतन बैठक जातली त्यावेळी सारको म्हणजे आज ताजे समोर एक विशय दवरलो की सगळ्यांनी साथ दिली आसत जर जायत
जाल्यार 100 घरे एक दिसाक आमी फावंडेशन स्टोन घालपाक पडलें, कठीण काय ना. 100 घरांनी काणकोणच एरिया भितर काय काणकोण न्ही, गोवा भर. म्हणजे हांव कुशावती. फक्त काणकोण पुरतो विचार करता. सर दीस वॉज ओनली फॉर कुशावती कितें म्हणटा ही आज मीटिंग कुशावती न्ही, ऑल ट्रायबल लिडर जे आसा न्ही, आमी जे 10 ब्लॉक आमी अशें विचार करता ज्या भागांत रावपी, आनी त्या 10 ब्लॉकांची आसा न्ही ती आमी प्रत्येक ब्लॉक तो 10 जाणांक आपयल्ले, म्हणजे अशें 100-120 जाणांक आपयल्ले. जो भविष्य तुम्ही हे हालींच्या वर्सांनी म्हणलो ना म्हणून तुम्ही हे केला. हांवें मिटिंगेत सांगलें म्हणटा तुका, ट्रायबल सप्लाय पयलें ट्रायबल मिनिस्ट्रीच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटच्या कंट्रोलान नासलो, आनी त्यामुळे कोण कितलें वापरता आनी कोण कितें करता हें कोणाकच खबर नाशिल्लें. आनी त्यामुळे आत्तां जो आसा न्ही पूर्ण 100% कंट्रोलाक म्हज्या हांवें ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या आनी म्हज्या कंट्रोलाक हाडलें. ह्या वर्साक कितले देखून म्हणपाचो हे दीस म्हजो प्रयत्न आसा की 100% वापरपाक जाय. त्या दृश्टीकोनांतल्यान जे आमी टॅक्निकल जो टीम आसलेली तांकां हांवें सांगलां की गोंयभराचे जे टॅक्निकली अशे जे इश्यूज आसा न्ही ते तुमी हाडात आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी ते जे प्रोजेक्ट आसा न्ही आमी घालुया. आनी ताजो सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणजे टॅक्निकल सेल म्हजे कडेन आसा. तुम्ही म्हणटा 100% म्हणून तो कितलो येस, म्हणजे साधारण जो सगळो जो विचार केला जाय एक साधारणचो म्हणजे 1400 कोटी रुपया म्हजे कडेन आशिल्ले डिपार्टमेंटान आनी ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी ट्रायबल सप्लाय अशें म्हणून जो आसा न्ही तो खर्च जाता तो वापरपाची जे आसा न्ही जो म्हजे कंट्रोलान आसा न्ही तो कसो वापरतलो त्या संदर्भात आमकां आमी सगळ्या जाणां आपूण जे आसा न्ही तुमचे प्रपोजल जे आसा आमचे कडेन तुमी सबमीट करची अशें तांकां अपील केलें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.